सर तुमचो पळोवपाक गेल्यार मतदारसंघ व्हडलो खूब पंचायती तुमकां लागतात. सो झेडपीची तयारी कशी जातली, कारण खूब कमी दीस उरले आहेत सध्या. झेडपीची तयारी आमकां विशेष अशी करची पडना, कारण आमचो एवरी वीक प्रचार म्हणटा तो वर्सभर चालूच आसता. कारण आमचे कार्यक्रम आनी लोकसंपर्क हो सदांच आसता. भारतीय जनता पार्टीचे विशेष अशें आमकां श्रम घेवचे पडना, कारण आमी फक्त निवडणुकीच्या दरम्यान जनते कडेन वचनात, तर जनते कडेन आमचो काय संपर्क आसता. म्हाका 7 पंचायती आसात. 5 पंचायतीचो एक मतदारसंघ रिवण मतदारसंघ, हातूंत भितर तयारी म्हणटा ती पूर्णपणान जाल्ली आसा. दुसरो एक मतदारसंघ आसा तो बारसें, तातूंत भितरल्यो म्हज्यो 2 पंचायती आनी केपें मतदारसंघांतल्यो 3 पंचायती, हातूंत भितून एक मतदारसंघ जाता. कोण कॅन्डिडेट दिता ताजे बरोबर आमी पूर्णपणे आसतले आनी दोनूय मतदारसंघ आमी पूर्ण भोवमतान जिखतले. कॅन्डिडेट केन्ना पर्यंत जातलो तुमचो कितें? कॅन्डिडेट आयज फाल्यां जावपाक शकतात. तुम्ही नांवां हे केल्या हय, सर? आमी नांवां दिल्लीं आसा, प्रपोज केल्लीं आसा. ताजेर विचार मंथन जातलें. सर्वे आसा, त्या सर्वेच्या अनुसार जातलें. कितें जाता सर, टायगर रिजर्व कितें उलयलें फुडें कितें ना, ताजेर अजून हें कांय ना. पळयता टार्गेट कशें आहा तें. म्हणजे आतां सुप्रीम कोर्टाचें डिसिजन आसा न्ही. सेंट्रल एम्पावरींग कमिटी जी जाल्ली आसा ताणी कितें दिलां तें म्हाका मेळना अजून. ऑफिशियली आमकां येवपाक जाय, कोण तरी हें करता. म्हणजे मे बी आय डू नॉट नो, बट हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन मागलें तें अजून पर्यंत मेळना आमकां. कळ्ळें न्ही. ते जातकीच सांगता. हय.